डेव्हलपमेंट म्हणटा ते आमचे मांगराचे डिक्शनरीन ना। आता खंय तरी ह्या 3 वर्सान कितें तरी जाता, खुशी भोगता। एक टायम हांगा मांगरान जेन्ना हांगा नेवीचे बी लोक येताले वयताले, टिचर्स हांगा स्कूल बी आहा, नाक अशें सारके बंद करून दोळे त्या सायड करून हांगच्यान वयताले। आयज सारके प्राउडनेस करून वयता आनी हे सगळे क्रेडीट वयता आमचे आमदार दाजी सालकराक। आमी खूबदां पयलींचे बी MLAक हे क्वेश्चन केल्ले, बाई वास्कोन सगळ्या कडेन तूं क्लिननेस करता, आमच्या मांगरानूच कित्याक ना? सो केअरलेस जाताले। मात ह्या फावटी खंय तरी बरेपण दिसून येता आनी कामां जावपाक स्टार्ट जाला, भुरगे लागूं कामाक आनी हे डेव्हलपमेंट म्हणूं कितेंय म्हणूं। आयज 3 कडेन हांवूय गेलो, खुशयेन गेलो, म्हाका फोन येवंक ना तरी हांव खुशयेन गेलो, कित्याक बरेपण काम चालू आहा। साईनगरान पावर हावसाचें कितें तरी ओपनिंग जाला, थंय बरें दिसलें। धाकटळे काळोखान आसले, 25 वर्सां लागली लायट येवपाक। आमी हायटेक सिटीन आहा, आमी खंय बिहार गोरखपुरान ना, आतां थंय सगळें उजेड जाला। हे सगळे क्रेडीट दाजी सालकराक वयता। MLA कृष्णा दाजी साळकर यांचे, तसेच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट AE विशाल, तसेच JE प्रवीण या सगळ्या डिपार्टमेंटाचे हांव भरभरून तेंचे अभिनंदन करता, देव बरें करूं म्हणटा। आनी आयज जो इनिशिएटीव जो दाजी पासून सुरू जालो, हांगा एक आमकां हाय पोस्ट पळोवंक गावलो, ही एक काळाची गरज आसलेली। कित्याक हांगा जेन्नाच्यान ह्यो ब्रिज जालो, ही वाहतूक खूब जाल्लेली, हांगसरल्यान व्हडले व्हडले कंटेनर ट्रेलर ह्या वाठारांतल्यान वयताले, हांगा खुबशे अशे अपघाताचे पोटेन्शियल्स आसलेले। आयज ते खंय तरी ह्या पोस्टा खातीर ते खंय तरी एक कमी जावपाची शक्यता चड आसा। कमी जातले, नक्कीच कमी जातले। तशेंच आयज आमी पळोवपाक वयता की हांगा वस्ती भरपूर असल्या कारणान जायते अशे नाकाल्ले गोष्टी जाताले, तेंचेर खंय तरी आयज ह्या पोला खातीर खंय तरी कंट्रोल येतलो। आयज हांव दाजीचे भरभरून तेंचे आभार मानता, कित्याक जेन्ना आमी हेज्या पयलीं केन्नाय आमी मांगरान एंटर जाताले, खंय तरी आमकां ह्या रोडांतल्यान खंय तरी आमकां एक बुरशेपणां दिसताली। पूण जेन्ना दाजी आतां दोन वर्सां जाली, 2.5 वर्सां जाली, दाजीन येयल्ल्या पासून मांगराक खंय तरी एक सोबीतकरण दिल्लेलें आहा। तुमी BSNL टावरा कडल्यान एंटर जायत जाल्यार थंय कितकोसो कचरो आसलेलो, मागीर मंगूर स्पोर्ट्सा कडेन तेणी ब्युटिफिकेशन केलां। हांगा मांगरान जेन्ना येता तेन्ना ह्यो वाठार सुद्दां हांगा सुद्दां व्हडलो कचऱ्याचो ढीग आसतालो, पूण दाजीच्या इनिशिएटिव्हा खातीर तो ढीग खंय तरी आयज दुसरे कडेन पावलो। तेच न्हू तर त्या ढिगा वयल्या जाग्या कडेन आयज मल्लिकार्जुन टेम्पल आहा, तेंचो रथ दवरपाक तेणी थंय जागो केलो। तशेंच व्हडले अचिवमेंट म्हणटा ते बीट बॉक्सा खातीर हांगा भरपूरशे अशे गजाली आहा जेंचेर आयज कंट्रोल जाल्लो आहा। हांव दाजीचे भरपूरून देव बरें करूं म्हणटा की तेणी मांगरा खातीर इतके चिंतले। आनी इतकेच न्हू, आयज हे डेव्हलपमेंट फक्त मांगरान ना, तर तुम्ही पळोवंक शकता वास्कोच्या काना कोपऱ्यान हेच डेव्हलपमेंट चालू आहा आनी तेणी ह्याच स्पिडीन ह्याच गतीन हे वास्कोचे डेव्हलपमेंट करचे आनी अशें केल्यार आमकां बरें दिसता। आज खूब बरें दिसता। वर्णापुरी हो वाठार जो आसा हो सगळ्यात बिझिएस्ट वाठार आशिल्लो आनी इतली वर्सां गेली, जेन्ना पसून हांव हांगा आसा तेन्ना पसून म्हणजे आमी हांगा केन्ना उजवाड म्हणटा तो केन्ना पळोवना। सो आज हांगा हायमास्ट आमी प्रपोज केलो, तर लास्ट टायम म्हटलं तो आतां आमी इल्युमिनेट केलो आनी तुमी पळोवपाक शकता ह्या वाठारान आज कितलो उजवाड जाला तो। हांगाच न्ही तर इवन सकयल धाकटतळे थंय इतली वर्सां जाली, म्हणजे धाकटतळे हो आमचो एक भाग आशिल्लो वास्कोचो, पूण थंय अजून पर्यंत भितर लायट नाशिल्ली। आज थंय लायट जेन्ना आयली, म्हणजे आज ते आमी एक गांव कसो आसा तो धाकटोसो आनी वास्को शहरान तो एकूच अशी एरिया आसा ती सामकी एक सेक्युलेटेड आसा, पूण थंय कितली वर्सां जाली, म्हणजे 50 वर्सां जाली लायट नाशिल्ली। पूण आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आज आमी सदांच म्हणटा आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणून, लास्ट मनशा पर्यंत पावता म्हणून। थंय जेन्ना लायट आयली तेन्ना सगळ्यांच्याच हाजेर आसो आशिल्लो। आमी ट्रान्सफॉर्मर जो साईनगर आसा तो 200 kVA वयल्यान 400 अशी 3 कामां आज आमी इनॉग्रेट केली। हांव खरोखरच अभिनंदन करता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची टिमीचे, विशाल जावं प्रवीण जावं ताची पुराय टीम जावं एक बरें काम करून गणेश चतुर्थी पयले ताणें आमकां गिफ्ट दिलें। आमचे मंत्री सुदीनभाई ढवळीकर जेन्ना आमी केन्नाय तांचे कडेन वता तेन्ना केन्नाच ना म्हणपी अशे आज भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री आसा आनी ताच्या खातीरूच खंय तरी आज वास्को शहरा भितर आज सगळ्या कडेन उजवाड दिसता। हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी हाजेय फुडें इलेक्ट्रिसिटी फ्रंटार तर आसाच, पूण बाकीच्याय खंयच्याय गोश्टी ज्यो जाय पडटल्यो त्यो आमी वास्कोकारा खातीर पुराय करतले आनी जितले जाता तितले वास्को सुंदर आनी सोबीत शहर करपाचे प्रयत्न करता। आनी जो हायम आसा आतां फर्स्ट आमी केले हांगा ट्रान्सफॉर्मराचे, सेकंड केले धाकटळे वाटेन लायटीचे आनी हो आतां थर्ड केलो हायमास। आनी हो हायमास जो आयज साहेबान जो घातला हो खूब एक इम्पॉर्टंट आसलो, कित्याक हो वास्कोचो हो फर्स्ट जंक्शन
हांगाच्यान वर्णापुरी शांतीनगर गांधीनगर आनी मंगूळ कनेक्ट जाता. सो एक मेन जंक्शन जो आसलेलो आनी इतले वर्सां हांगा लायट नासलेली. सो ते लायट नासल्या कारणान हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाताले, खुबशे हांगा वायट जाताले. लोकां भुरगे जे आहा वायट व्यसन करताले हांगा बसून आनी तशें हांगा खूब झगडे बडी जाताले. आनी लास्ट 1 वर्स पयलीं सुद्दां हांगा MS कोण भुरगो हांगा फाटल्यान एक्सिडेंटान तेजो डेथ सुद्दां जाल्लो आहा. पूण ते सगळे तकलेन धरून आमच्या साहेबान एक बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी हो आयज हाय मास घातला. एक खूब गरजेचो आसलो आमच्या मांगरा खातीर. तशेंच आमचे जशें आतां सिद्धार्थ भाईन सांगलां की आमचे मांगूल इतले चेंज जाला. हो वर्णापुरी जंक्शन हांगा पयलीं मेन आसलो, हांगा गार्बेज एरिया आसलो, तो तेणी चेंज करून हांगा ब्युटिफिकेशन केलो. तशेंच हांगा एक मांगरान खुबशे झगडी जाताली, खूब वायट जाताले. सो हांगा साहेबान एक पुलीस बीट आउटपोस्ट हांगा केलो. म्हणजे खुबशे हांगा मांगरान चेंजीस जायता.